like, subscribe and get notified. Speaker and Savodem MLA Ganesh Gaonkar has assured villagers of Kashti that the long-pending bridge issue will be resolved without further delay. Gaonkar inspected the culvert and the adjoining road, where repairs have been stalled for years due to obstruction caused by a single individual. Frustrated by the prolonged inaction, villagers had recently decided to boycott the upcoming Zilla Panchayat election in the Sanvordem constituency. एक गजाल कशी आसा की पयर पेपराचेर वाचलें हांवें कितें म्हणून की हांगसर एक पूल कोसळ्ळा म्हणून हें एक तुमकां वालोर दिवपाचो पत्रकारांक कित्याक असल्यो गजाली जेन्ना पळय घडटा न्ही तेन्ना तुमकां सरकाराचे नजरेक येवपाक जावं कोण आसा तेचे नजरेक येवपाक बरें पडटा आनी तो हांवें पळयलें एक जालें आनी ताजे नंतर मागीर सरपंचाक विचारलें सरपंचानूय म्हाका सांगलें बाकीचे पंच मेंबरांनी बी ते सांगतरी हांवें म्हणटा कितें आसा की हे दिसांनी केन्ना आमी येता तेन्ना या रे पळोवपाक तो पळोवपाक या म्हणटा हेजे पयलीं खूब तक्रारी आसात ह्या रस्त्याच्यो कळ्ळें न्हू तेन्ना त्या तक्रारीक सगळें म्हाका तें एक्झॅक्टली आज कितें केलें आज ह्या लोकांनी सगळें वेवस्थीत ते प्लान दिवन हाडून दाखोवन एक बरी गजाल केली की म्हाका तें अंडरस्टँड जालें कितें एक्चुअल फॅक्ट आसा तो आनी आतां आमी ते कार्यक्रमाक गेल्ले एक कार्यक्रम आसतालो हांगसर सोसायटीचो आनी हेजो हँडिक्राफ्टाचो इतले लागीं पावल्या आनी त्या कोतान म्हळ्यार सरपंच म्हाका म्हणपाक लागलो ते म्हणजे पळोवया लोकूय म्हणपाक सदां म्हणपाक हें करता आनी जमल्या थंय म्हणपाक लागलो म्हणटकीर हांवें कितें केलें हें एक्झॅक्ट वस्तुस्थिती पळयले उपरांत म्हाका कळटलें की बाबा कोणाक आपोवपाचें कोणाक आपयलें कितें केलें जाल्यार हें सोल्युशन जातलें आनी हांव इतलें सांगपाक शकता की हें सोल्युशन करून दिवपाची जबाबदारी म्हाजी आनी ती जबाबदारी हांव दितलो करून. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.